आम्ही सगळे MLAs, आम्ही MP, आमचे कॉर्पोरेटर्स सगळे आपयता. सगळे कॉर्पोरेटर जे काँग्रेस वाड्यात ना तांकां सुद्धा आपयता. सगळे हात मिळवया. तुमच्या सरकारान काय केलें ना मरे, आम्ही करूया. प्रायव्हेटली करूया, पब्लिकली करूया, सरकारच्या योजना हाडुया, CSR फंड्स मागोया. इंडस्ट्रियल एस्टेट हांगासर आसा, त्या इंडस्ट्रीयल बरे बरे व्हडले व्हडले फॅक्टरीवाले आसा तांकां सांगुया एक प्रोजेक्ट तूं घे रे बाबा म्हणून, आनी कोणाक सांगता दुसरो प्रोजेक्ट तूं घे रे म्हणून. होलिस्टीक डेव्हलपमेंट जाका पळय म्हणटात ते करूया. लेट्स मेक बार्देस खऱ्या अर्थान समथिंग टू फील प्राऊड ऑफ. आणि डिफिकल्ट ना ते. केंद्र सरकारच्यो अर्बन डेव्हलपमेंट फंड्स असतात. अर्बन डेव्हलपमेंट क्रोर्स मेळटात खंय मरे, करेक्ट न्ही? अर्बन डेव्हलपमेंट फंड्स मेळटात, रुरल डेव्हलपमेंट फंड्स मेळटात. जी सुद्धा आसा. कितली नांवां घेवपाची, बट ते पयशे गेले खंय? आय चॅलेंज दीस पीपल. या तरे त्या म्हापसा बस स्टँडाचेर रावात आनी सांगात आमकां सगळ्यांक तुमकां कितें केलें. जीव सोडाचे पयशे मेळ्ळे तितले खर्च केले तुमी म्हणून. अंडरग्रावंड सिवेज सिस्टमीक कितले कोटी हाडले आनी खंय घालते दाखयला आमकां ते. कित्याक आमची न्हंय आसा तुमी मारून उडयली ते सांगा तरी. कित्याक तुमी आमच्या मार्केटान पांय दवरपाक तुमी जागो आमकां दवरूंक ना, घाण करून दवरल्यात. सांगा रे कित्याक तुमी अशें केलें ते. एक गार्डन सारकी आमचे कडेन म्हापशान ना. पुर्तुगेजान केल्ली येदीशी गार्डन ती नाचयतात. स्कुलां आमची सगळे कडेन इतले भुरगे शिकतात. स्कीम केल्ली हांवें करून दिल्ली की आमी एक नॉर्थाक त्या वटेच्यान करासवाडो ते सायडीच्यान एक 4-5 स्कुलांचो एक कॉम्प्लेक्स करुया. एवढेन काणक्या वाटेन एक कॉम्प्लेक्स करुया, त्या वटेन बोस्तोड्या वाटेन कॉम्प्लेक्स करुया. आनी त्या कॉम्प्लेक्सान ती स्कुलां व्हरून तांकां जागो दिवया. भुरग्यांक व्हडले ग्रावंड करून दिया, खेळपाक दवरया तांकां ग्रावंड. तांकां वारो स्वच्छ वारो मेळोनी मरे. तांकां ब्रिदींग तेंचे सारकें जावनी तेंचें. नवी पिढी स्ट्रॉंग करुया. आतां द म्युनिसिपल लायब्ररी ही फामाद लायब्ररी. तूं म्हाका थंय येवन थंय शिकला केला तुवें. आमी ल्हानपणा पासून आतां लायब्ररी आमी जे कितें आज हांव बरयता वाचता पळय आसा दॅट इज बिकॉज ऑफ दॅट आतां म्युनिसिपल लायब्ररी. खंय गेली लायब्ररी ती? रेनोवेशन करपाक 5-5 वर्सां. इज इट नॉट पॉसिबल फॉर गव्हर्मेंट टू क्रिएट अ प्रॉपर इन्फ्रास्ट्रक्चर? करता हांव विथ द हेल्प ऑफ ऑल माय कोलिग्स. आय इनवायट तुमकां जर समजा काँग्रेसीक वोट घालपाचें ना पण तुमकां कॉर्पोरेटर म्हणून कोण कोण तुम्ही नगरसेवक, कम ऑन गिव युअर आयडियाज टू अस. डेव्हलपमेंटाचेर तुका पार्टी पॉलिटिक्स हाडपाची गरज ना. तुम्ही हाडटात तशी. इंडस्ट्रियल एस्टेटी 2 आमचे आसा तरी. व्हॉट इज देअर स्टेट? ह्या इंडस्ट्रीच्या कोलवाल पठाराचेर वचा रे. कितें सिस्टम त्या गांवाचे हाल करून आमी दवरले. कोलगुटचो बीच इतलो जगा प्रसिद्ध बीच आमचो, बागा बीच आमचो, कांदोळे बीच आमचो. पांय जाताले दवरपाक तुमकां. गार्बेज तुमी उदकांत सोडटात, सुवेज वॉटर तुमी सोडटात भितर. शेम. ही शेम आमकां दूर करपाक जाय. वी आर अ मॉडर्न पीपल, वी आर एज्युकेटेड गोंयकार. आमकां अस्मिता आसा. ती अस्मिता जागी दवरता जाल्यार घाण उपयोग पडना. हे जे आमचे मुस्लिम्स लोक, फळवाले लोक, नुस्तेकार लोक भायर सोडले हांगा सेटल जाले न्ही, ते आमची सेवा करतात न्ही रे. आमची आमकां भाजी हाडून दितात, आमकां फूल हाडून दितात, आमकां फळां हाडटात आनी तेंचो तुमी दुस्वास करतात. तांकां फॅसिलिटी निर्माण करपाक जाय बिकॉज फायनली दे कॉन्ट्रिब्यूट टू इकॉनॉमी ऑफ गोवा. असो कितल्योश्यो आसा. फाल्यां जेन्ना मिटींग जातली हांगा सोडून हांकां पळांक हांव. हें सगळें घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय. ही रिएक्शन फकत शॉपकिपरांचे न्ही, लोक बाजारा पासून येयला तो कितले पयस सावन पेडण्याचे नाल्यार
बिचोलीचे पासून ते आयले ते शिरगांवचे ते आयले आमकां मेळ्ळे आनी ते पासून उलोवपाक लागले की कित्याक ते तांकां जाय एक चेंज आनी तेंचे उतरांनी आमी म्हणटात ते एवरीडे आमी सद्दां कितें आमचे कॅन्डिडेटाचे आमी दाखयतले पूण ते उलोवपाक लागले तेंचे काडीज तेंचे मन कितें सांगपाक लागले की 25 वर्सां कांय केलें ना एका कित्याक परत निवडून हाडपाचो आतां आमकां भाई घालप जाय आनी आमी ताका सगळे आमचे फॅमिली सगळे लोकांक सांगून आमकां बरे मोतान निवडून हाडटले आतां हांव एक सांगूं सोदतां तुमकां हांव जाणा की आमची म्हापसा मार्केट इज द मेन मार्केट ऑफ बार्देस तालुका एंड ऑफ नॉर्थ गोवा तुमकां याद आसा की पयले मार्केट फ्रायडे मार्केट थिंग भायर जातालें म्हापसा एंट्री रोड तो आशिल्लो थिंगा आनी ते सायडीन बाजार दोन सायडीन जाताले स्पेशली ऑन द लेफ्ट सायड ते मागीर शिफ्ट केले आनी हिंग हाडले आनी हिंग हाडले तेन्नासून म्हाका दिसता बाजार स्लोली काबार करपाक लागले आयज पळय आमचे लोकांची परिस्थिती कितें तांकां एम्युनिटीज ना हो बाजार बांदलो तो शेड बांदलो ते आतां लोकांक काडूं सोदतात आनी कितें करूं सोदतात हांव जाणा अशें करून लोकांक काडलें जाल्यार लोकांचें चिंत ना जाल्यार लोकांचें फ्युचर गॅरंटी दिनात जाल्यार लोक रस्त्यार आसतलो आनी आमचे लोक काबार जातलो देखून असले लोक आनी आतां एडवोकेट शशांक नार्वेकारान सांगलां म्हापसा म्युनिसिपॅलिटीन फंड पासून दिले ना पयलीं 5 वर्सां हांव जाणा सांगूं जाता की हांव ऑपोजिशना आसा म्हाका चान्स मेळटा आनी एक 5 वर्सां पूण 25 वर्सां जाले तुका आजून जायना जाल्यार तुगे एक्सप्लेनेशन कितें गटर न्ही फुटपाथ न्ही मोसुंडी न्ही असले न्ही आनी एम्ब्युलन्स म्हूण दिली म्हूण ते आमकां नाका हांव कितें म्हूण तेन्ना डेवलप म्हूण तेन्ना लोकांक ते डेवलपमेंट केलें ते प्रोजेक्ट आसपाक जाय तो प्रोजेक्ट लोकांक ऑपॉर्च्युनिटी जॉब मेळपाक एन्सिलरी बिजनस मेळपाक आनी असले लोकांक मेळना जाल्यार म्हाका दिसता तुका आतां बरो मनीस तो दारा बसोवपाचो आनी आमचो थाडो आमचो उमेदवार आहा तो रमाकांत खालाप सगळे लोक वळखतात ताका लोक फुडें येयले उमेदीन येयले आनी लोक सांगपाक लागले तुगे घरा आयले तुमगे मांद्रे पासून आयले तुजे बरोबर आसताले आमी इतले खूश आहात तुका पळोवपाक परत हे फाटी आमी तुका बरे मोतांनी निवडून हाडले देखून हांव फकत हांव मनान मुगे आहा तें म्हणना लोक कितें म्हणटा लोक कितें उलयता तें हांव सांगता आनी देखून हे फाटी तुमी चेंज पळयतले चेंज बारीक मनीस उलयता तो चेंज वोट जातलो आनी आमकां गॅरंटी आहा तो आमचो रमाकांत खालाप आमचे काँग्रेस कॅन्डिडेट बरो मोतांनी निवडून एक एंटी श्रीपाद वेव्ह सुरू जाल्ली आसा एंटी स्टाब्लिशमेंट खूब वर्सां जाल्ली आसा तेजे नंतर आमदाराची आनी तेजे फॅमिलीकूय 25 वर्सां जाल्ली आसा सो म्हापसा म्हाका दिसता ह्या पावटी आख्खे नॉर्थ गोवाक डायरेक्शन दितलो नॉर्थ गोवाचें जितलेंय जाता ताजो केंद्रबिंदू म्हापसा आनी म्हापसा जे ठरयता ते मागीर हळू करून आख्खे नॉर्थ गोवाचे लोक ठरयतात सो ह्या पावटी म्हापसा डेफिनेटली लीड घेतलो आनी खात्री आसा ज्या तरेन आमचे बाई खलप आनी म्हापश्या त्या स्थायीक आसा रावतात म्हापशेच्या प्रत्येक अडी अडचणीक ते मुखार आसतात आनी ताचे ह्या वाठाराक खुबशें कंट्रिब्युशन आसा वेगळ्या वेगळ्या हातूंतल्यान आनी लोक ते रिकॉग्नायज करतात म्हणजे आयज सावथाक सुद्दां आसतना आमकां आवाज की नॉर्थाक तुमचो सीट जिखतात बरे मतांनी जिखतात हें आयज खंय भोंवता आसतना आमकां दिसून येता तें जावं 70 गेलें जाल्यार 70 दिसता पेडणे गेले जाल्यार पेडण्याकूय दिसता काल आमी मार्सेलाक आशिल्ले म्हणजे प्रियोळ मतदारसंघात जे आमचो आदलो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी एक बहुजन समाजाचो आवाज डॉक्टर काशीनाथ जल्मी हाच्या मतदारसंघाक आमी काल मिटींग केली आनी बरी मिटींग जाली रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळो सो ज्या एरियाक आमी गेले फावटी कमी पडलेले त्या एरियाचेर आमी फोकस करपाक कॉमेस केल्लो आसा आनी थंय आमी आनीक भितर वचोन कारण जवळ जवळ एक 8 मतदारसंघ आसा थंय आमी एक्स्ट्रा काम सुरू करपाक कॉमेस केल्लें आसा जातूंतल्यान जी लीड आशिल्ली ती मायनस करून आमी थंय लीड घेवपाचे आमचे प्रयत्न आसा
आनी म्हाका दिसता नॉर्थ गोवाचो लोक आनी सावथ गोवाचो लोक तयार जाल्लो आसा. आयज ते वोकल जाल्ले आसा, आयज ते उलयतात. आयज पंतप्रधाना कडेन आनी BJP कडेन इश्यूज कांयच ना. बारीक बारीक कसले तरी इश्यू घेतले आनी तो इश्यूचेर ते इलेक्शन लडोवपाक सोदता. तेंचे कडेन अचिवमेंट ना. कोणी इलेक्शन जेन्ना रावता तो एस्टाब्लिश्ड लिडर आसता, तो जेन्ना इलेक्शनाक वयता तो आपल्या अचिवमेंटाचेर वयता. आयज हे दुसऱ्यांचेर आरोप करून इलेक्शनाक वयतात तेन्ना कळटा की हेंचे कडेन मुद्दे ना, हेंचे कडेन अचिवमेंट्स ना आनी ते लोकांक फेस करपाक शकनात. म्हणून ते आयज नाका आशिल्ली नाटकां करपाची कॉमेंट्स करतात. खास करून जेन्ना गेले 10 वर्सां गरिबी वाडली तेन्ना आमच्या लिडरांनी पळयलें की लोकां कडेन पयशे ना जाल्ले आसा. लोक उपाशी पडपाची पाळी येतात, लोकां कडेन जॉब ना. आनी त्या हेचेर आमी एक नवे विचार लोकां मुखार दवरल्या. पयलीं म्हणजे आमी एक महालक्ष्मी स्कीम अनावन्स केल्ली आसा, ज्या हेचेर बायलांक म्हणजे हांव तुमच्या माध्यमांतल्यानूय आमच्या सगळ्या फॅमिलींक सांगपाक सोदता, खास करून गरीब फॅमिलींक तांणी चिंता करपाची गरज ना. त्या कुटुंबाच्या प्रत्येक बायलेक अकावंटाचेर 1 लाख रुपया ऑटोमॅटीक मनी ट्रान्सफर जातले. म्हणजे आमी जे कॅश ट्रान्सफर म्हणटात ते कोणा कडेन वचून विकपाची गरज ना. अधिकारान ताच्या अकावंटाचेर ते पयशे ट्रान्सफर जातले. दुसरें जवळ जवळ 30 लाख जॉब केंद्र सरकारान पेंडींग दवरले आनी ते जॉब आमचो सरकार येयले त्या बरोबर 1 वर्सा भितर आमी ते रिलीज करतले आनी देशांतले जे बेरोजगार युवक आसा तांकां दितले. तिसरें, आयज बेरोजगारी हो व्हडलो इश्यू आला. तो फक्त गोंयांकूच ना, देशभर आसा. पूण आमी प्रश्न सुटावे करपाचे आमी प्रयत्न करता हातूंतल्यान आनी तातूंतले आमी एक वेगळी येवजण आमी लोकांक गॅरंटी दिल्ली आसा, खास करून देशाच्या युवकांक. ती म्हणजे आमी प्रत्येक जो अनएम्प्लॉयड यूथ आसा ताका वर्साक 1 लाख म्हणजे जवळ जवळ 8,500 रुपया म्हयन्याक ताका पडटले. ती एप्रेंटिसशीप स्कीम म्हणजे तो जो मेरेन ताका बरो जॉब मेळना तो मेरेन तो ही स्कीम कंटिन्यू करतलो. सो तातूंतल्यान खुबश्या आवय बापायची चिंता आमी पयस करपाक सोदतात. ह्या भायर कोणी जर बिझनस स्टार्ट करपाक सोदता जाल्यार ताका मदत करपाची. चवथी, आमी हेल्थ स्कीम एक सुरू केल्ली आसा. म्हाका खबर आसा गोंयांत 4 लाखांची स्कीम आसा, पूण ते 4 लाख एक जर कसले फॅमिलीक दुयेंस जालें जाल्यार तो खूब ताका त्रास पडटा. ते फॅमिली सहन करपाक शकना. त्या खातीर आमी एक हेल्थ स्कीम अनावन्स केल्ली आसा की देशांत सगळ्यांचो, खास करून गरीब फॅमिलीचो आमी एक हेल्थ इन्शुरन्स आसतलो, तेजो व्हॅल्यू आसतलो 25 लाख. सो 25 लाखांतल्यान त्या फॅमिली त्रास जावपाना, तेजी फॅमिली सफर जावपाना. तातूंतल्यान आमी ती फॅमिलीक काँग्रेस पक्षाचो सरकार मुखार आदार करपाचे आमचे प्रयत्न आसा. सो ह्यो आमी लोकां मेरेन पावोवपाचे आमचे सगळे बुथाचे वयले कार्यकर्ते, ब्लॉका वयले कार्यकर्ते आमी लोकां मदीं पावयतात. तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी लोकांक मागतात की आमचो मॅनिफेस्टो म्हणजे आमची एक विजन, आमची एक गॅरंटी आमी लोकांक दिल्ली आसा. आनी त्या हेजेर पयली फेज जातकर इलेक्शनाची जंय जंय BJPचो झेंडो दिसतालो थंय आयज इंडियाचो झेंडो दिसपाक लागलेलो आसा. आनी ही वेव आसा ती एंटी मोदी वेव आसा आनी आमच्या गॅरंटीक लोक एट्रॅक्ट जाल्ले आसात. हो वेगळो एक हे आसा आनी भाई खलपाचे एक वेगळे एक सपोर्टर आसात ते. आनी आमचे जर ट्रेडिशनल काँग्रेस वोट सगळी एक जाली जाल्यार भाई हांगा नॉर्थ गोवाक ह्या फावटी एक इतिहास करून आमच्या केंद्रांत तो एक मंत्री पद भोगयतलो ही आमकां एक आस्त आसा. आनी गोंयकारांकूय दिसता की जो गोंयचो मंत्री आसतलो, जशें पयलीं ताणें गोंयकाराचें नांव वयर काडलेलें, देशभर ताणें आवाज केल्लो भाई खलप म्हणटा तो. तेजेर कितलेशेच डिबेटाक लोक रावताले तेचो आयकपाक पार्लमेंटाचेर. ते परत देशाच्या लोकांक आनी गोंयच्या लोकांक एक संदी मेळटली. काँग्रेस कमिटी तितून बरेचशे आमचे जे आपचे आणि शिवसेनाचे तशेंच TMCचे जे आमचे इंडिया अलायन्साचे जे मेंबर्स आहात ते सगळे प्रेझेंट आसले आणि सगळे बरेचशे आमचे बूथ कोऑर्डिनेटर्स जे सगळ्या वॉर्डांनी आमचे स्प्रेड केल्ले आहात ते प्रेझेंट आसले. आमचो मेन हेतू आयज आसलो तो मार्केटाची कंडिशन, जी म्हापशाच्या मार्केटाची कंडिशन आसा ती हायलायट करपाची. जेन्ना एक MP आमी निवडून हाडटात, MP कितें जे फंड्स गावता, अनफॉर्च्युनेटली जो आमचो MP आसलो इतली वर्सां तो सामको खूश जावन सांगता की आपण इतले मसुंडी बांदल्यो आनी इतले, पण हे स्मॉल प्रोजेक्ट्स जे आसता ते लोकल लेवलाचेर जे फंडींग आमकां कावन्सिलान आसूं नाल्यार विलेज पंचायतीन आसतात तितून मॅनेज जाता.
एज एन MP तेणें व्हडले प्रोजेक्ट घालूंक जाय जितून एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जाता. आनी दुख्खाची गोश्ट म्हणून हांव एक सांगूंक सोदतां, म्हापशाच्या आयज सगळ्या नागरिकांक एक क्वेश्चन विचारपाक जाय की BJPक जावं श्रीपाद भाऊक मत घालचें कित्याक. आमचे एक 10 दीस पयलीं बजेट प्रेजेंट जाल्लें म्हापशा म्युन्सिपाल्टीचें आनी तितून लास्ट 5 वर्साचे एक्सपेंडिचर ऑफ MP LED फंड्स इज 0. आतां ते 1200 ड्रीम प्रोजेक्ट खंय बांदल्या आनी कसले प्रोजेक्ट बांदल्या ते सगळेच तेंचे ड्रिम्सानूच उरल्या आनी आमच्याय ड्रिम्सान उरल्या, कित्याक आमकां एक्चुली इन रियलिटी कांयच प्रोजेक्ट खंय दिसूंक ना. आयज आमी म्हापसा मार्केट हे प्रचाराक घेतलेले. म्हापसा मार्केटांसून आयज असो सूर येता, गेली 25 वर्सां जाली, 25 ते 30 वर्सां म्हापशाचे डेव्हलपमेंट कांयच जावंक ना. आमी पळयता म्हापसा मार्केट एक पोर्तुगेज टायमा वयलें मार्केट. हांगा बार्देस एरियेक तरी हे म्हापसा मार्केट आयलँड म्हणजे फेमस आहा एज अ ट्युरिजम पॉयंट. पूण ते मार्केट वयर व्हरपाक जावं MP फंडांसून म्हणटा तशें गेली 25 वर्सां मार्केटाक लागून जावं म्हापसाक लागून डेव्हलपमेंटाक व्हडलेशें कांय हें ना. आतां आमी पळयता गव्हर्मेंटूय आमचेच आसताले, MLA लास्ट 25 वर्सां आहा, MP आहा, म्हणल्यार तरी आसतना म्हापसाचें डेव्हलपमेंट आजून पासून तरी हातीन कोणी घेतलेलें ना. आमी पळयतात आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो फंड्स हाडून एक म्हापसा मार्केट एक बरें करूं येता, पूण हेच्या पयलीं एश्युरन्स दिल्ले पूण तेचे कांय हे वास्तुशीच ना. ते मागीर थंयसर तरी आनीक खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक डायवर्ट जाले म्हणटात आनी हांगा कांय ना, 0.